नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. सिक्कीमान जोडणी आनी मुळावी बांदावळ सुदारपाक सरकारान सगळ्यांत चड प्राधान्य दिलां अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. प्रधानमंत्री सिक्कीम राज्याच्या 50व्या स्टेटवूड कार्यावळींत उलयताले. तांणी सिक्कीम हे उदेतेचे स्वर्ग अशें वर्णन केलें. प्रधानमंत्र्यांनी सिक्कीम राज्याच्या पर्यटनाची उफाट तांक सांगतना थळाव्या लोकांच्या फायद्या खातीर ह्यो संदी पुरायपणान विकसीत करपाची केंद्राची वचनबद्धताय परतून अधोरेखीत केली. सेंद्रीय आनी सैमीक शेती सिक्कीमाक मेळिल्लें यश पुराय देशा खातीर आदर्श थारता अशें तांणी सांगलें. पूरब का स्वर्ग सिक्किम, ऑर्किड का गार्डन सिक्किम, इसका अप्रतिम सौंदर्य, यहाँ की शांति, यहाँ का आध्यात्मिक आनंद, ये अनुभूति बड़े सौभाग्य से मिलती है. आज मैं यहाँ के ऑर्किड्स को भी देखने गया था. मेरे लिए जितना समय तय हुआ था, मैं ज्यादा ही समय वहाँ बिता रहा था. माहिती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी आंध्र प्रदेशाचे मुखेलमंत्री एन चंद्राबाबू नायडू हांचे सयत आज विशाखापट्टणम हांगा गुगल क्लाउड इंडिया AI हबचो बुनयादी फातर बसयलो. ह्या निमतान मेळाव्याक संबोधीत करतना केंद्रीय मंत्री वैष्णव हांणी सांगलें, देश व्हडा प्रमाणात इलेक्ट्रॉनिक्स उत्पादन, प्रगत चीप डिझायन आनी कृत्रीम बुद्धिमत्ता तंत्रगिन्यानाच्या मळार मुखार वता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या मेक इन इंडिया दृश्टिकोना खाला भारत एक विश्वासपात्र जागतीक इलेक्ट्रॉनिक्स उत्पादन भागीदार म्हूण नेटान उदेता अशें तांणी मुखार सांगलें. That entire ecosystem requires both software leadership and hardware leadership. And that is what has changed in the last decade. When Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji started the Make in India program, one of the first things he focused on was electronics manufacturing. Today, mobile phone has become the single most exported item in our country. And this is just the beginning. रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी सांगलां की भारतान आपल्या नागरिकांक सुरक्षीत आनी सोयीस्कर प्रवास अणभव दिवपा खातीर आपली येरादारी वेवस्था जागतीक दर्जा प्रमाण तयार करची पडटली. आयज नवी दिल्लींत बस वॉर्ड इंडिया कॉन्क्लेव 2026 कार्यावळीक ते संबोधीत करताले. देशांतल्या येरादारी वाठाराचें लक्ष आतां फकत खर्चा मेरेन मर्यादीत ना, पूण दर्जेदार आनी सोयीचे वटेन मुखार सरला. देशभरांतल्या उच्च दर्जाच्या महामार्गाच्या विकासाक लागून प्रवास वेळ खूब उणो जाला आनी जोडणी सुदारल्या अशें तांणी नदरेक हाडलें. वेगान, सुरक्षीत आनी पर्यावरणाक टिकाऊ येरादारी वाडोवपा खातीर देशभरांत 36 ग्रीन एक्सप्रेस महामार्ग तयार करतात अशी माहिती तांणी दिली. We are making good highways, and that is one of the reason now it is very easy that taking the public transport, it is to be economically viable and it is also very, very comfortable. We inaugurate the road from Delhi to Dehradun. Previously it was 8 to 9 hours. Now we can go within 2 hours. At the same time, we are making 36 green express highways, which are very important. शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी आयज नॅशनल कावन्सील ऑफ एज्युकेशनल रिसर्च अँड ट्रेनिंग म्हळ्यारूच NCERT वरवीं चालू शिक्षणीक सत्रा खातीर उजवाडायल्ल्या पाठ्यपुस्तकांची उपलब्धताय, छापणावळ आनी वितरण हाचो नियाळ घेतलो. तशेंच राज्य आनी केंद्रीय प्रदेशांतल्या स्टॉक स्थितीचोय नियाळ मंत्री प्रधान हांणी घेतलो. राज्य अधिकाऱ्यांकडेन आनी वितरण एजन्सीकडेन समन्वयाची तपासणी करून खास करून गांवगिऱ्या वाठारांतल्या विद्यार्थ्यांक पुस्तकां वेळार पावोवपाची खात्री केल्या. कार्यबळान बायलांचो समान वांटो ही सामाजीक आनी अर्थीक गरज आसा अशें कामगार आनी रोजगार मंत्री मनसुख मांडविया हांणी सांगलां. विकसीत भारत उबारपाक बायलांक सशक्त करप हें केंद्रस्थान आसा अशें तांणी सांगलें. ही आसा एक कळोवणी. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं कॅज्युअल न्यूज रीडर कम ट्रान्सलेटर पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवारा कडल्यान अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें आसा. पिराय 21 ते 50 वर्सां. अर्ज करपाक निमाणी तारीख 17 मे 2026 आसा. कोंकणी भाशेचें गिन्यान तशेंच इंग्लीश कोंकणी आनी कोंकणी इंग्लीश अणकार करपाचें कसब आसचें. प्रसारणा खातीर आवाज योग्य आसपाक जाय. इच्छूक उमेदवारांनी आपलो अर्ज हेड ऑफ RNU आकाशवाणी पणजी, आल्तिनो पणजी, गोवा 403001 हाका सादर करचो. हवामान. वाडट्या तापमाना पासून कामगारांच्या संरक्षणा खातीर सरकारान देशव्यापी उश्णतेच्या लाटेची शिटकावणी दिल्या. वाडत वचपी तापमान आनी उश्णताय ल्हाराचो प्रतिकूल परिणामा पासून कामगार आनी मजुरांक
राखण दिवपा खातीर सरकारान राज्य आनी केंद्र शासीत प्रदेशांक पत्रां जारी केल्यात. कामगारांक सुरक्षेचे उपाय बेगोबेग चालीक लावपा खातीर उद्देग आनी बांदकाम कंपनींक गरजेच्यो दिखा दिवपाचो सल्लो राज्यांक दिला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.